जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. आम्ही करसो एक मोठो नियाळ. देवानं आमकां आंच बोडवे दिल्यात आणि वैयक्तीक जावन म्हाका आनी तुका एक राखण बोडवो दिला. ताचो उद्देश हांवें आनी तुमी एक ल्हान आंच बोडवो जाय मुखल्या दिसांनी जिवंत आसतनाच मेल्या उपरांत न्ही, मेल्या उपरांत जातले आमी. आनी वो एक मोठो नियाळ आमी करूंक जाय. मोठो एक नियाळ. आंच बोडव्या विशयांत म्हणटाना उलोवंक तितके कश्ट, पूण पवित्र पुस्तकांत जायते कितलेशे दाखले दिल्यात. आनी आसात म्हणल्यार एक ल्हानशें एक गडीत काणी न्ही. एका भयणीन सांगलें गडीत, पोरस काल न्ही पोर सकाळीं फोन करून सांगा लागली. 1.5 म्हयन्या पयलें तिणें फोन केल्लें. तिची एक 1.5 पावंडाची चेन भायर पडली. कठीण बेजार जालें. कश्टी मनीस, पापाची व्हडली गिरेस्त न्ही, मस्त वावंड करची मनीस. आनी लागले 40,000 वयर जाता 1.5 पावंड म्हणटाना. कठीण कंत जाली. आनी म्हाका तिणें फोन करून सांगलें. हांवें सांगलें, बाय कंत करनाका, खंय म्हणी तुज्या कश्टांची तुवें कोणासोय काय येदो म्हणसे मांडो मारूं नाय. तुज्या कश्टांचें देव तुका दाखोवन दितलो. पूण सांत आंतोनीक नोवेन एक कर, एक आंगोण एक कर म्हळें. सांत आंतोन आमकां भायर पडून दाखोवन दिता न्ही. पळय, तिचें घर न्हंयच्या देगेर आसा. खंयची फिरगस म्हूण सांगना हांव. तें गरजेना आमकां. मागीर ताजे उपरांत एकटी विचारलें तिका फोन करून, बाय मेळ्ळी गे म्हणी चेन. ना मेळो ना म्हणली. कंतिनंत आसली. पोर सकाळीं तिणें फोन केलें. राती न्हिदिल्ले कडेन गे कोण हेंगी तापून हिका फाल्यां सकाळीं उठलीत त्या माडा लागीं वच. माडाच्या फाटल्यान न्हंयच्या देगेर ता तो माड. माडाच्या फाटल्यान वचून सोद म्हणून कालें गे का न्हिदेन तापून उठयले बरें जालें गे. सकाळीं उठले बरीत दान कशें नासना ही दावली थंयसर. पडुल्ले कडेन तासा चेन. 1.5 म्हयनो जालो. एक नर मनीस थंय वचोना जायचे न्हंयच्या देगेरच. आनी हांवें म्हाका तक्षण मागीर विचारलें हांवें, बाय सांगता तुवें एक आंगोण म्हणी केल्ली गे तुवें, वय केल्या इल्लेशे पयशे बसयले आतां ते दी म्हळें हांवें. पूण म्हाका एक तक्षण भोगलें. सांतांतोन अजापां करता, दुबाव ना, चक्कड सांत करतात. पूण म्हाका भोगलें हाका रातीक येवन हिका तापडुल्लें खंडीत आंच बोडवेन आसतलें. कित्याक म्हळ्यार हांव वस्तू नियाळ करनासलो, म्हज्या ह्या संदेशाकच नियाळ करनासलो. खंडीत म्हाका भोगलें आंच बोडव्यानच तिका तापून उठयलें. आनी तो दुबाव ना. आज सकाळीं म्हज्या एका वळखीच्या मनशान उडपीचो तो मस्त ताणें कस काडले. तेची येजमान हुशार आसतना मस्त तें बेड्डार आसलेलें. 4 वर्सां आसलीं. आनी एका भुरग्याक पळयलें, बरेच्या व्हंकलेक पळयलो, भुरगीं ना तांकां. ताणें आज सकाळीं एक मॅसेज धाडल्या. तें काल्पनीक गी घडलें गी म्हाका कळीत ना, पूण घडीत अशें आसा. कोण एकल्याची आवय ICUंत आसली खंय. मागीर वसदा येतालो आस्पत्रेक. मागीर डाक्टरान सांगलें खंय कांय सांगूंक जायना, ती खंयच्या घडये मरोंक पुरो. मागीर त्या दिसा येन्स सांगलें डाक्टरान. मागीर हो बारीक बेजारायन घरच्या कुशीन येतालो आनी कालें करचें कोणना, मम्मी कांय वाचना कोणना, परतून म्हाका पळोवंक मेळटा की ना कोणा म्हूण त्या कंतीन येतालो. येताना मागीर पेट्रोल पंपाक गेलो खंय. पेट्रोल पंपान पेट्रोल घालून जाताना हाका पयस कडेन एक दुबळी एक बायल मनीस पिनकोर वस्तूर घाला आनी दोगां भुरगीं आसा ती हात ओड्डावन आसा बाकीच्या लागीं मागोंक. हाका कितें गे काळजान तें बोगलें खंय. मागीर ते आतां इंस पंपाच्या देगेनंतर ल्हानशी सुपर मार्केटी भशेन थंय वचून हाणें बिस्किट्यो पुरा खावन गेल्यो. व्हडल्यो मोलाच्यो न्ही, ल्हान साद्यो व्हरून तिका दिल्यो खंय. दिवन वो चल्लो. वटलें कांय करूं ना म्हणें, खाली बिस्कीट मात दिली चल्लो. मागीर दनपरा उपरांत ताका परतून वचूंक आसलें आसता. ह्या दुसऱ्या दिसा कालें कोण गोत्तो ना. येताना ही ICUंत ना खंय. हो गडबडलो. अरे कांय काल जालें कांय व्हरून कांय तिका कांय आनी कांय मोर्गान म्हणी दवरलां गी सरली गी म्हणी सांगून. मागीर नर्सा कडेन गडबडीन विचारलें गे काल जालें. ती म्हणाली की ती काल दनपरां काल ह्या वेळार आनी बिस्कीट दिल्ल्या वेळाचेर ती हुशार जाल्या. तिका गोत्तो ना त्या वेळार हुशार जाल्या. तिका वाडा गेला म्हणाली खंय नर्स. मागीर वो गेलो आवय कडच्यान गेलो. मम्मी काल गजाल कितें ही. कांय ना पुता, इतल्या वेळार म्हाका एक दृश्या भशेन दिसलें
आनी तातूंत त्या दृश्यांत पिनकोर न्हेसिल्ली एक बायल मनीस आनी दोगां भुरगीं सर्गाक बोम मारनासली. आनी मागीर म्हाका हुशार जालें तितल्या वेळार. आनी कोण एकलो तरणाटो तिका कुमोग करचें हांवें पळयलें अशें. हांव हुशार जालें हांव म्हणाली खंय. तें काल्पनीक गी या नीज घडलें गी ना म्हूण सांगूंक जायना. मोकाचें न्हू, जर तर ती भयण थंय कोणा कडेन हात उड्डायतली जाल्यार पवित्र पुस्तकान सांगलें तेंच, तुमचे दूत निरंतरी म्हज्या सर्गीच्या बापाचें मुखामोळ पळयतात. दुबावच ना. आज वाचलें तेंच. माथेवाचो 18वो अध्याय ओळ 10. तुमचे दूत निरंतरी सर्गीच्या म्हज्या बापाचें मुखामोळ पळोवन आसात. म्हाका दिसता आमचो दुबाव म्हाका भोगना. कोलें इल्लें खंय केल्यार ताचो प्रतिफळ थंय तावन मेळटाच. आनी तितल्यार काणी आखेर जाता ती. पूण एक संदेश आसा मोगाच्यानो. आनी जेजून सांगलें हें सत्य कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तकान जायतीं गणितां आसात. थोडे मात उल्लेख करून पळोवया. ताच्या परस पयलें सान फ्रांसीस दे सेल्स नांवार्दीक बिस्पो आनी सांत 15व्या शतमानाचो देसीचो बिस्पो मागीर सांत जालो. ताणें बरयलो भारी एक आपुरबायचो बूक आसा, दी इंट्रोडक्शन टू डिवाउट लायफ. हर एका घरांत एक कॉपी आसल्यार बरी, मेळ्ळ्यार एक काणग्या सेंट पॉल सागी या मंगळज्योती गेल्यार बूक आसा ती इंट्रोडक्शन टू डिवाउट लॉ म्हळ्यार अत्मीक जिणेक भितरीकचें. तशें एक नांव दिवन ताणें बूक बरयला. तो म्हणटा तुमकांच मेक युअर सेल्फ familiar with the angels and behold them frequently in spirit without being seen they are present in you. तुमच्या बुडव्या लागीं तुमची इश्टेगात करा. हर एका घडये तांकां पळोवचें प्रयत्न करा. तुमकां दिसनासतना ते तुमच्या भितर आसात. आनी म्हाका दिसता ह्या व्यक्तीक हें समजल्ले वरवीं तो शांत जालो. ताका समजलें आनी तो आज त्याच आंजांच्या मेळीन तो मेळ्ळा. सांत बाजील व्हरतो तो म्हणटा बिसायड ईच बिलीवर स्टँड्स एन एंजल एज प्रोटेक्टर अँड शेपर्ड लीडिंग हिम ऑर हर टू लायफ. हर एका मनशाच्या देगेन एक आंज पडवो आसा आनी हर एका व्यक्तीक तो जिविताच्या कुशीन व्हरता. देखून आमी आमच्या घरांनी ते राखून बडव्याचें मागणें म्हणचें. आतां थोड्यांक इल्लें विसरून गेलां जावं पुरो. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या हें मागणें आसा आतां. जर तर आमी तेर्स म्हणटा आसतना म्हज्या देवा म्हज्या सायबा म्हूण सांगून मागणें सुरू कर म्हळें जाल्यार तें राखून बडव्याचें मागणें येता. सीदा सतमंत आतां म्हणून तूं तें मोटवें गेलां आतां आमी पुरा मोटवेंत. तें सतमंत आतां म्हणून तूं सुरू केल्यार भुरग्यांक मागणें कशें येतलें राखून बडव्याचें. तांकां आसा म्हणून तूं गोत्तू ना. देखून आसता तो एक निर्धार म्हज्या देवातान सुरू कर राखून बडव्या म्हणून सतमंता म्हळ्यार मात्र भुरग्यांक राखून बडो पुता तुका एक बडवो आसा जाल्यार कावलें मम्मी हें राखून बडवो म्हळ्यार खालें म्हणून गा ती आमकां दिसना कावलें गजाल कली म्हणून गात. तें आमकां एक आपोवणें म्हणटा आसतना पवित्र पुस्तकांत सुरवेर तावन उत्पत्ती ग्रंथातावन निमाण म्हणशेरी बुकान म्हणशेरी उगडापना म्हणशेरी राखून बडव्या विशयांत आनी बडव्या विशयांत उल्लेख केला. उत्पत्ती ग्रंथ 2रो अध्याय ओळ 1. देवान अंतराळ भूमी आनी तांतू आसलें सकट रचलें ताच्या सक्तीन आनी तांतू आंज बडवे आसात. उत्पत्ती ग्रंथ 2रो अध्याय ओळ 1 तावन मुखार. कीर्तन 91 साम 91 ओळ 11. तो कितें म्हणटा देवान हर एकल्याकी एक राखून बडवो दिला. हे सुद्दां पवित्र सभेच्या मागण्यांत हें कीर्तन घालां 91. हर एका मनशाक एक राखून बडवो देवान दिला आनी वस्सू बडवो विविध संदर्भाचेर आनी येस बडवे विविध संदर्भाचेर मनशांक दिश्टीक पडल्यात. जुजेक 3 फावटी दिश्टी पडलो. त्या भयणीक पळय तापून उठयल्लो. 2000 वर्सां आदी न्ही हो बडवो आतां तापडटा. आमकां जायतें सांगता सडन आमकां तरे पटें कितें एक मोतींत आयकल्लें बरी चिंतपा येतात. कितें गे काळजांत बगता आळे बाबा अशें कर थंय वचनाका. हें पुरा त्या बडव्यान आमकां जागोवचें. जुजेक 3 फावटी मेळ्ळो. इजिप्ताक वच म्हणून ताणें सांगलें. परतू नाजरेताक वच म्हणून ताणें सांगलें. स्वप्नांत बडवो येवन दिश्टीक पडलो आनी तस्सो बडवो सुमी निरंतरी तो देव निरंतरी धरता. पूण आमचें कान उठतें आसा जायने.
आमची जर तर कात दाट जाली जाल्यार तापुडलें कळचें कशें कळत ना. आनी कान जर तर धाड्डे जाले जाल्यार बोडव्याचो ताळो आयकोसो कसो. तस्सो बोडवो मोरयेक दिश्टीक पडलो जल्मा वेळार. विविध हंतांनी तो दिश्टीक पडलो त्या गोवड्यांक. त्याच बोडव्यान तांकां उक्तें केलें, सगळें उगडापें केलें त्या 4 जाणां जाणट्यांक. ते जाणटे काणी हे पुपर आसतना 4 जाणटे म्हूण आसा. एकलो पावोंकूच ना गय, एकलो बरी कामां करून मुखार मुखार गेलो, तो निमाण क्रुसामळान पावलो गय चवथो. तसलें आसात चिंतपां. तस्सो बोडवो जेजूक भेटलो. 40 दीस उपास केल्या उपरांत तस्सो बोडवो देवान धाडलो ताका कुमोग करूंक, ताका आदार दिवंक, ताका धैर्य दिवंक. आनी तस्सो बोडवो म्हाका आनी तुमकां दिला. तस्सो बोडवो सर्तीच्या दिसा येतलो. जेजून कितें सांगलां? निमाण्या दिसा देव त्याच बोडव्यांक धाडटलो, बोऱ्यांक आनी कोट्यांक विंगड करतलो. मातेवाचो 26वो अध्याय. ह्याच बोडव्या विशयान कितले पुरा उल्लेख. त्याच बोडव्याक देवान सुरवेरस आदावान येवेन सूख केल्ल्या वेळार त्या भुमी वैकुंठांत धाडिल्लो मनशांक रक्षण करूंक. ह्यो संगती मोगाच्यानो तुमच्या भुरग्यांक तुमी उल्लेख करा. पवित्र पुस्तकांत कितले कितले उल्लेख आसा पवित्र आत्म्या विशयांत, ह्या बोडव्या विशयांत, आंज बोडव्या विशयांत. एलिया कंगाल जावन धांवताना पळय कसली एक गजाल. रायांच्या पयल्या पुस्तकांत अध्याय 19. एलिया कंगाल जावन धांवता आसतना एलिया म्हणटा, देवा तूं म्हाका मरण धाड, हांवें वाचचें कित्याक, म्हज्या जिवाक आपाय आसा. म्हणटा आसतना तस्सो बोडवो ताका पिवंक उदक दिता, ताका भाकरी आनी दिता, खा आनी मुखार वच म्हणटा. एलियाक एक नवो जीव मेळ्ळो. मुखार गेलो तो, मुखार गेलो. यस्स बोडवे जाकोबाक पळयात थंय सोपान पडलें, निसणीचेर वयर सकयल येताले. जाकोबाक एक नवें धैर्य मेळ्ळें. देव म्हजे सांगाता आसा. आनी जाकोब म्हणटा त्या जाग्याक बेथेल, हें घर देवाचें. बेथेल, बेत म्हूण सांगल्यार घर, एल म्हळ्यार देव, एलोहीम. जाकोबाक कळ्ळें हांगासर देव बोडव्याच्या रुपार वयर सकयल वेता. हें दृश्य आमच्या जिणेंत दिसपडटें घडा जाय मोगाच्यानो. मोइजे 3ऱ्या अध्यायांत निर्गमन पुस्तकांत मोइजे कंगाल जाल्लो. सर्वेस्पर देवाचें उतरां आयकया. आपले तुजे मुखार म्हज्या दुताक हांव धाडटां, म्हज्या बोडव्याक हांव धाडटां. खंयच्याय संदर्भार मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, कंगाल जाल्ल्या वेळार ह्या बोडव्याची मजत मागया. त्या देवा लागीं मागया, देवा तुज्या बोडव्याक तूं धाड. म्हजे वरवीं जायना हें वजें वोवंक. हांव कंगाल जाला, म्हाका जायना. तीं उतरां आमकां परत आयकूंक मेळटलीं. म्हज्या बोडव्याक हांव तुजे सांगाता मुखार धाडटां. तो तुका वाट दाखयतलो, तुका धैर्य दितलो, आनी तुवें खंयसर वचोन पावोवंक जाय त्या जाग्याक कोण पायतलो. सगळीं पवित्र पुस्तकाचीं उतरां. आनी मोइजे त्या उतरांचेर पातयेवन गेल्लो. कसलो एक महान फुडारी जालो. ताका उपरांत एकसुरपण म्हणून भोगोंक ना, एकसुरपण भोगोंक ना. किर्तनांत 30 आनी 4, किर्तन 30 आनी 4 वोळ 8. किर्तनांत जायते पटी उल्लेख केला. ह्या वळीन कितें म्हणटा? देवाचो आत्मो आमचे सांगाता सांगाता चलता. सकड बियांतले आमकां तो सांबाळटा. देवाचो आत्मो, देवाच्या त्या बोडवो त्या आत्म्याच्या रुपार आमचे सांगाता आसा मोगाच्यानो. आमी व्हडलो व्यत्यास करूंक जायना. पवित्र आत्मो आनी ते देवाचे बोडवे धारण एकत्र रूपान आमकां सकत येतात. हें आमी समजून घेवंक जाय. थंयसर पेद्रू आनी सिलास धर्मदूतांची कृत्यां 16व्या अध्यायांत बंदेंत आसतना बोडव्यान येवन तांकां धैर्य दिलें. बोडव्यान येवन सांकळी तुटोवन घाल्यो, सगळी तर्ण हाल्ली. हें आयकतना आमकां बोगाजे आमचे बोडवे आमचे सांगाता आसात. कसलें एक वर्तें आमचें एक भाग हें आमी समजून घेवंक जाय मोगाच्यानो. तो आमकां नवी उर्बा मेळटली. आनी कितें सांगलां म्हाका आनी तुमकां कितें बसोवनी? ह्या काळार मात सुम्याचीं उतरां. लुकाचो 20वो अध्याय, मातेवाचो 22वो अध्याय. ह्या काळाची मनशां मात्र काजार जातात, लग्न करून दितात, लग्न करून हाडटात.
जिवनपणांत आमी सगळां आंज बोडवे जाता पूण ताका सरी जाल्ली जीण ही आमची जाय जय आंज बोडवे एकत्र पटी जावंक जायना सकास आमी आंज बोडवे जावंक आमचे प्रयत्न देखून आमकां हर एकल्याकी देवान आंज बोडवे जावंक आपयला आनी उगडापणाच्या पुस्तकांत परतून आनी परतून त्या विशयान आमी थोड्यो संगती मुखार पळोवया आनी विशेश जावन 3 महा बोडवे आसात 3 ते एक जण महा बोडवे गब्रियल कितें त्या बोडव्याचें काम कितें पवित्र पुस्तकांत जेतना गब्रियल बोडवो आमकां पळोवंक मेळटा गे प्रत्यक्ष जाता गे तो एक संदेश हाडून येता हर एक पोटी आनी हर एक पोटी बरो संदेश हाडला हें समजून घेवया हर एक पोटी बरो संदेश ताणें हाडला सामिंगेल हर एक पोटी सामिंगेल आयला जाल्यार ह्या विशयान तुमी पवित्र पुस्तक वाचून तुमी इल्लें ध्यान करा गुंडायेक वसा खंय सरी सामिंगेल प्रत्यक्ष जाता जाल्यार खंयसर एक झूज आसा कोट्याच्या विरोध झुजोवंक म्हूण तो येता खंयचेय कोटेपण आमकां दोसता जाल्यार खंयच्याय रितीच्या बंद पासून आमी आसा जाल्यार येमी गेली येवन आमकां तूं रक्षण दी आनी रफायल सांत रफायल हर एका पिडे शिडे वेळाचेर आमकां तूं भलायकी दी हे सांत गब्रियला आमकां तूं बरी खबर हाडणे वायट खबर खोटी खबर आयकूंक तूं आमकां दिनाका म्हणटा आसतना हांवें आनी तुमी गब्रियलच जाय जय आमी दिल्ली हर एक खबर हेरांक संतोश दिवची जाय जय एक बरें म्हणटा जर तर आमी तोंड उक्तें केलें जाल्यार खंय कोणा एकल्याक आशिर्वाद दिवंक पुता बरो जा भुरग्या बरें जा तूं तुजें बरेंपण जावं दी नंदन जावं दी आमी तोंड उक्तें केल्यार आनी हात उखल्लो जाल्यार आनी एकल्याक बेसांव दिवंक जाय जय ती बरी खबर तुजें सत्यानाश जावं दी तूं मरून वच ना ह्यो गजाली न्ही ह्यो पाड गजाली ह्यो आमी एक बोडवो जावचें म्हळ्यार गब्रियल दुता भशेन हेरांक बरी खबर आमी दी जय आमचें उलोवणें आयकून आनी एकल्याक कांय म्हण एक नवी उर्बा ये जय एका रितीचो संतोश बघा जय पलानी बाय मेळ्ळी आज तिका मेळ्ळें तें म्हाका एक संतोश जालो म्हूण ती गेली जाल्यार पुरो आमी एक बोडवो जाल्या तें सोडून तिचो मेंदू गेलो जाल्यार तिचे विशयान कालें कालें खबरो गेल्यो जाल्यार ना आमी देंवसार जाता ते कोटे स्पिरिती तशेंच तांणी पुरो वायट केलें तांचो व्हडलो लुसिफर आमी लुसिफरा भशेन जाल्यार जावंक जायना आमी गब्रियला भशेन जावंक जाय वायटा विरोध आमी झुजा जय हेरां वायटान संपडल्या वेळार आमी तांकां सामिंगेली बरी तांचे सांगत आमी हाताक हात आमी मेळय जय मुखार कितें मोगाचें न्हू मुखार कितें देवाचें योजन हे बोडवे कशें करतात कशें करते आसात म्हणल्या विशयांत थोडो नियाळ आमी करी जय हे बोडवे कितें करतात निरंतरी देवाक अर्गां होगलाप दितात देवाच्या सिंहासना मुखार अर्गां होगलाप देखून आमचें जिवीत सांत पावलोच्या उतरांनी तो म्हणटा निरंतरी किर्तनां गायनां करा निरंतरी कंत बेजाराय सगळ्यांक आसा मोगाच्या न्हू रोडोन कोणे म्हणी एक कंत बेजाराय पयस केल्ली आहा गे तुमचे मदें कोण सोमी सारते आसा कोण तो तुमी तुमचे मदें कंत कर्ण एका दिसाचें आवक वाडोवंक सकात नाका कांय करच्या भशेन ना कोण एकलो म्हणटा जर तर आमींत रोडोन आमचे कश्ट परिहार करचे जाल्यार सकट परिहार करते गे संवसारांत कश्टूच आसते ना तितले रडटा आमी पूण कश्ट परिहार जायना ते आसतात पूण त्या सगळ्याच्या मदें आमी संतोशान आसूंक आमकां आंज बोडवे आपयते आसात आंज बोडवे निरंतरी संतोशाची गितां गायनां करतात आनी कोण एकलो म्हणटा पवित्र बरयणार आंज बोडव्यांक उलोवंक वचूं ना तांणी कंठारा मात म्हणची न्ही आमी म्हाका दिसता संतोश बरी जाय जय एक तें दुसरें आंज बोडवे खोट्यापणा विरोध झुजतात आमी हें झुजचें प्रयत्न करी जय तिसरें आंज बोडवे बरी खबर आमी कोणाकी मेळटा आसतना एक बरी खबर दिया मोगाच्यान बरी खबर दिया कसली म्हणी एक त्या मनशाक एक बरी खबर आमचे तावन मेळोवन दी आनी निमाणें देवाचें योजन कितें आसा हे आंज बोडवे करते आसात एक ल्हानशें मागणें म्हाका आज एक मेळ्ळें आनी बोडव्या लागीं मागणें करचें एक
राखण बडव्याचे मागणे आमच्या लागीं आसा ते विसरा नाकात. हे मागणे अशें येता, तो कितें म्हणटा, एंजल ऑफ लायट, हे उजवाडाच्या बोडव्या, देवान तुका म्हजो सांगाती जावन धाडला. एंजल ऑफ लायट whom God sends as a companion for me on earth. Protect me from snares of the devil. देवसराच्या सर्व सत्यांत हांव तूं म्हाका रक्षण दी. And help me to walk always as a child of God. देवाचो भुरगें जावन चलोवंक तूं म्हाका आदार दी. आनी की मुखार येता हें, एंजल ऑफ गॉड्स ट्रूथ, देवाच्या सताच्या बोडव्या, तुका सगळी जाणवाय देवान दिल्या. म्हाका खंयच्याय तराच्या समस्यांक संपडन अशें तूं म्हाकाय रक्षण दी. सत सदांच हांवें उखलून दवरूंक. हेल्प मी टू नो द ट्रूथ अँड ऑलवेज टू लिव द ट्रूथ. सत जना जावन सत उखलून दवरूंक आनी सत जियोंक म्हाका तूं आदार दी. जुआंवचो 8वो अध्याय ओळ 30 आनी 2. तुम्ही सत जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितले. आमकांच जाणा जावंक कस मारतात. हे बोडव्या, म्हाका तूं सत जाणा जावंक आदार दी. मुखार आनी की मुखार येता आसतना कितें म्हणटा, एंजल ऑफ गॉड्स लव, देवाच्या मोगाच्या बोडव्या, तुम्ही निरंतरी सोम्याक होगळाप आराधन करतात. आनी आज म्हाका देवाच्यो पवित्र वाटो, as I learn the ways of divine love, of sacrificial generosity, ते उदारपण, of meekness and lowliness of heart, कलतेपण तूं म्हाका शिकय हे आत्म्या. आनी निमाणे, थँक यू माय हेवनली फ्रेंड, अर्गां तुका हे सर्गींच्या आत्म्या, अर्गां तुका म्हज्या राखून बोडव्या, सर्गींच्या बोडव्या तुका अर्गां. कित्याक ना तुवें निरंतरी म्हजे वयर रक्षण केलाय. म्हाका तुवें बऱ्या वाटेन चलयलाय. म्हज्या मरणाच्या वेळार म्हाका तूं सर्गाक आपोवन व्हर, सर्गाक आपोवन व्हर. कित्याक म्हळ्यार उडास दवरया. ग्रेस्त मनीस आनी त्या लाजराच्या त्या वपारींत जेजून कितें सांगलां, ग्रेस्त मनीस मेलो, ताका व्हरून पुरलो. तो लाजरस मेलो आनी ताका बोडव्यांनी उखलून व्हरून अब्रामाच्या गोपांत दवरलो. एकल्याक पुरलो आनी एकल्याक उखलून व्हरून दवरलो. तेंच मागणें हे देवा, तुज्या बोडव्याक दान्न तूं म्हाका रक्षण दी. आनी निमाणे म्हज्या राखून बोडव्या मरिफात म्हाकाय त्या सर्गींच्या सुखाक आपोवन व्हरू, उखलून व्हरू. हू इज लायट, ट्रूथ ऑफ लव, लिव्स अँड रेन्स फॉर एवर. आमेन. हे देवाच्या त्या बोडव्या, त्या आत्म्याच्या रुपार तूं येताय निरंतरी. म्हाका तूं निरंतरी सांबाळ, म्हज्या हाताक धरून चलय. कसलें एक मागणें. देखून हांव आज तुमचे लागीं कालती विनंती करतां, मुखाच्यान पवित्र पुस्तक वाचूंक सुरू करा. त्या सर्गींच्या बोडव्या विशांत, राखून बोडव्या विशांत तुमच्या भुरग्यांक शिकया. खाली हांव हांगा मंगळारा आयलें आनी 1 घंटो आराधन केलें, गेली म्हळ्यार पावना. आनी परवा मंगळारा परतून येवंक म्हळ्यारय पावना. ना, कितें पूण आमी एक शिका जाय. आमच्या आत्मीक जिणेंत आमी तिके गुंडायेक वसा जाय मोगाच्यानो. नाल्यार खाली वाऱ्यार तासले बरी हालेलुया म्हणटना बदल्यान म्हळें मागीर कांय ना, माथ्यावेली टोपी काडले बरीत काय येना. तशें जावंक नजो. आमी निरंतरी हर एका मंगळारा देव आमकां येवंक फावो करता जाल्यार बरी भलायकी दवरून इल्लेशें आत्मीक बरेपण जाय न्ही. कांय पुणे आमच्या काती भितर वसा जाय न्ही गे. देखून आज ह्या बोडव्या विशयांत आमी केल्लो मोठो नियाळ. देवान हे बोडवे रचल्यात आनी आमचे पासत दिल्यात. आनी फाल्यां म्हळ्यार थोड्या वर्सां उपरांत आमी अशेच बोडवे जावंक जाय. देवाक हरसूंक आनी संवसारांतल्या मनशांक कुमोग करूंक आमी देवसार जावचे नाका. देखून आमी संवसारांत आसतना देवसारां बरी करचेय नाका. आमी बोडवे जावंक आमचे प्रयत्न जावं दी.